सर काल आपाचे लिडर अरविंद केजरीवाल गोंयांत येवन त्यांनी तुमचे स्टेटमेंट केलं काल जे केजरीवाल गोंया येयल्या तांचे गोंयचे जर सगळी पत्रकार परिशद पळयली त्या नंतर लोकांच्या मनांत आनी गोंयच्या लोकांच्या मनांत कितें आसा हें रोखडेंच दिसतलें. ते कित्याक आयल्या आनी काम कितें आशिल्लें हें तांणी कांयच सांगूना लोकांक. ते फक्त हांगा येवन पावर डिपार्टमेंटाचेर उलोवन गेल्या आनी आमचो जो कारापूर प्रोजेक्ट काय खंय तरी कितें उलयला ते एक दोन शब्द उलयला. हेचो अर्थ कितें हें तुमी पयलीं लक्षांत हाडा. हे दोनूच डिपार्टमेंटाचेर ते उलोवन गेले आनी हेचे विशीं ते कित्याक उलयले हें तांकां विचारलेलें मरे. आनी हांगा येवचे पयलीं मुख्यमंत्र्यान क्लियरली सांगलां की जे कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते आमी रिजॉल्व करतले म्हणून. मागीर तो लोड एप्लिकेशन आसूं किंवा इतर गोश्टी आसूं, रेट्स किंवा स्मार्ट मिटर. आतां मुख्यमंत्र्यान हें सगळें सांगलां आसतना तांणी गोंया येवप आनी तितलेंच उलोवन वचप आनी लोडा प्रोजेक्टाचेर उलोवप हें बरोबर न्हय. लोडा प्रोजेक्ट ताणें दिल्लींत कितले केले ताजो हिशोबूच ना. मातशें पळयात दाखयता. ताका हरशीं तुमी प्रश्न विचारपा जाय पत्रकारांनी. बाबा तूं येवन एक लोडा प्रोजेक्ट हांगा करता आनी ताचेर उलयता दिल्ली तुवें कितले केले काय विचार. सगळे दिल्ली लोडा प्रोजेक्ट ताच्या हातूंत जाले लास्ट 10 वर्सां पयलीं येयला. हांव ताचेर येना, म्हाका पडूना तें तो कितें उलयला. पूण जेन्ना मुख्यमंत्री आमचो उलयता आनी सांगता की आमी हें सगळें सारकें करतले म्हणून आनी मुखार ताचेर योग्य डिसिजन घेतलें म्हणून तेन्ना जेन्ना चेंज इन हें करता आमी लायट तेन्ना सदांच 2दा लायट वता सकाळीं आनी सांजची. हें ताणें सांगपाचें ना. म्हणजे म्हयन्याक कितले फावटी मिनिमम लायट वता. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी 60 फावटी वतात. दिसा 2दा करतात. तुजी वताना दिसा 2दा. आमकां ते फिडर चेंज करचें पडटा. आमकां जे ग्रीड येता ते ग्रीड जेन्ना आमकां ह्या ग्रिडा वयल्यान त्या ग्रिडार घालपाक जाय तेन्ना आमकां ते 1 2 3 सेकंद लायटी वतात. दुसरें गोवा पयलीं बसून आमी आतां येयल्या. मुख्यमंत्री 7-8 वर्सां जालो आसा आनी हांव जुनो आहा. हेच्या पयलीं जे मॅन्युफॅक्चरींग जावपाक जाय आशिल्ली इलेक्ट्रिसिटी ती गोंयांत ना. गोंय इज डिपेंडंट ऑन अदर स्टेट्स आनी सेंट्रल. MOST सॉरी आमचे युनियन मिनिस्ट्री जें करता तें आमकां करपाक जाय आनी युनियन मिनिस्ट्री जें सांगता तें आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय. नाजाल्यार आमी ते जर तांचें जर आमी आयकना जाल्यार तितलें बजेट प्रोविजन आमी करपाक जाय. ह्यो गोश्टी तांच्या लिडरान येवन गोंया आमकां सांगप हाचो म्हाका तरी हें बरोबर जाता. ताणें तें पंजाबा सांगचें. तो सगळें उलयता पंजाबातले 300 मिटर फ्री दिले म्हणटा. आमी पळयलां फ्री दिवन कितें कितें फ्री दिले नंतर कितें कितें जाता हें आमी सगळें पळयल्लें आसा. ताणें शेतकऱ्यांक कितें केलें पंजाबा खातीर ताणें सांगचें आशिल्लें. तें सांगनासतना केलो तो. शेतकऱ्यांक ताणें कितें केलां आमी शेतकऱ्यांक हांगा कितलेश्योच गोश्टी केले. ताणें कितें केलां तें सांगचें आशिल्लें. कारण फार्मींग इज द मेजर हें इन पंजाब. रायस कल्टिवेशन जें आसा तें मेजर इन पंजाब. गंव कल्टिवेशन मेजर इन पंजाब. ताचेर ताणें उलोवपाक जाय आशिल्लें. तो आयलो तितलो पावर आनी लोडा प्रोजेक्टाचेर उडयलो आनी गेलो. ताणें मातशें हांगा जे लिडर ताका सांगता पळय तांचेर विश्वास दवरचो न्ही. हांगचे लिडर कितें हें पयर म्हणजे प्रायवेट हेका ते आंदोलन करपा आयले हेचे वयल्यान सिद्ध जाता. आनी ह्या हेचेर आतां हेचे फुडें म्हजें संभाशण ना.